आज एक नीज गोंयकार म्हणून खंय तरी एक मनाक दिसलें, दुख्ख भोगलें. इतलो काळ आमी 4 वर्सां जालीं आमी पळयतात जे अत्याचार आमी सहन केले. प्रत्येक गोंयकार आयज प्रत्येक कोणशांनी रडटा आनी तेणें एक आस दवरलेली. आमचे कडेन फक्त 7च ऑपोजिशन आसलें आनी हे ऑपोजिशनाचे इतली आस आसली आमकां. आतां इतले तेंपाक आमी पळयलें खंय तरी राजकारण कुशीन दवरून एक गोंयकार म्हणून खंय तरी हे आवाज उठयताले. आनी जशें जशें आयज राजकारण लागीं पावंक लागलें, आयज आमची निराशा केल्ली आसा ह्या राजकारण्यांनी. आमी पळयताले हे 7च जाण जावं, पूण खंय तरी हे बलाढ्य सरकाराक खंय तरी एक आवाज उठोवन खंय तरी टक्कर दिताले. आमी पयले काँग्रेसच्या काळान जे टायमाचेर पर्रीकर भाऊ जेन्ना ऑपोजिशन लिडर म्हणून आसलो, तेणें काँग्रेसच्या टायमार जी टक्कर मारली तेच रुपान आयज हे 7 जाणां आमी पळयताले. आनी तांकां वेवस्थीतपणे तोंड दितालो विजय सरदेसायबाक गोवा फॉवर्डाचो कित्याक म्हणटा, कित्याक ताका एक्सपिरियन्स आसा 14 वर्सांचे. तेणें हे 6 जाणांक बरोबर घेवन खंय तरी एकजुटीन ही लढाई मारलेली आसली. तेजे एक्सपिरियन्स खंय तरी कामाक येयल्ले आनी आमी एक मोठी आस दवरलेली हे 7य जाण मेळोन. आमी पार्टी म्हणून पळयनासले, पूण एक गोंयकार म्हणून 7य जाण एकी कडेन येतले गोंया खातीर. आनी येणारो जो फुडलें इलेक्शन आसा ते टायमाचेर हे गोंयच्या लोकांनी जे अत्याचार सहन केले ते हेज्या फुडें आनी सहन करचे पडचे ना आमकां, ही आमी आस बाळगलेली. आयज जर पळयता खंय तरी वेवस्थीत रित्या खंय तरी हातोडो मारपाचें काम हे सरकारान केल्लें आसा अशें म्हणचें पडटा म्हाका नायजाल्यार. कित्याक दोळ्या मुखार आयज दिसोंक लागलें जे पद्दतीन आयज हे झगडोंक लागले 7य जाण. नांव घेयना एका एकट्याचें, आमकां सगळें सारकें. आमी प्रत्येक मनशाक आयज ती पार्टी खंयची आसा पार्टीचें नांवूय घेयना, पूण प्रत्येक जाणांक आमी पळयता आसा एक गोंयकार म्हणून पळयताले आनी आमच्या खातीर झगडटाले, आमच्या खातीर न्याय दितले आनी फुडें एकवट करून हे गोंयकारांक खंय तरी सांबाळटले ह्या आशेन आमी पळयताले. वेवस्थीत रित्या खंय तरी म्हाका तरी दिसता जो आयज पर्रीकराच्या रुपान आमी गोवा फॉवर्डाचे विजयाक पळयताले, जे पद्दतीन तो आपले एक्सपिरियन्स यूज करतालो आनी जे पद्दतीन ते सरकार बसून ताका भिताले, ताका खंय तरी आयज सायडलायन करपाचें एक षडयंत्र चालू जाल्लें आसा अशें म्हाका म्हणून दिसता. हांव कोण गोवा फॉवर्डाचो हांव हें न्हू आनी विजय सरदेसाय बरो मागपी मनीस न्हू, पूण हांव पळयता आसतना एक गोंयकार म्हणून पळयतालो. आमचें गोंय राखपा खातीर आमी पळयताले. आमी सगळे आयज प्रत्येक NGO प्रत्येक जो सोशल एक्टिविस्ट आहा तेंचे कडेन हांव मागता खंय तरी आमी भायर सरचें पडटलें, आमकां एकठांय येवचें पडटलें. फेर्दिन रिबेलो सर आमचे मुदतीक धांवून येयलो इनफ इज इनफ, गोंयांत जें चल्लां तें इनफ इज इनफ म्हणून पुरो जालें आमकां पळोवन. म्हणून आयज खंय तरी गोंयांक एकठांय हाडटलो म्हणून तो आयज भायर सरलेलो. आतां आमकां म्हणचें पडटा की आयज आमकां तुमकां म्हणचें पडटा हे 7 जाणां इनफ इज इनफ. आमी खूब पळयले, आयज ही नाटकां आमी पुरो करा तुमची. आमकां सगळें कळटा, आमी बरे एक्सपिरियन्स आहा लोक हे राजकारणान जरी नासले आनी आमकां राजकारणाची आसूय ना, पूण राजकारणान आमकां थोडीशी तरी म्हायती आहा तुमी कितें करता आनी तुमी खंयच्या दिशेन वचोंक लागल्या हें आमकां कळटा. हो जो सरकार आसा पळय तो दुसरी पार्टी घालून इलेक्शन लडोवंक शकता. 60 कोटी बसून मोडून दुसरी पार्टीचे एका 40 जाग्यांचेर लडोवपाची असली हिम्मत ह्या सरकारा कडेन आसा हें आमी जाणा. पूण हें खंय तरी घडचें न्हू. हे लोकांक जेणी तुमचेर आस दवरल्या तांकां खंय तरी न्याय दिया. आमकां वैयक्तीक तुमचेर कोणाच्या पार्टीचेर येना, सगळ्यो पार्टी एकी कडेन येवच्यो म्हणून आमी मागताले. आयज आमकां वाल्मिकी नायक सर जो आपाचो आयज उलयता आसतना अशी आस भोगता की हो खरोच गोंयचो मोगी. कित्याक प्रत्येक जाग्याचेर दिसता ते इनफ इज इनफ आसूं, जावं कोणाची सभा आसूं, खंयच्या गांवांत अत्याचार आसूं तो थंय दिसता. आनी म्हाका दिसता खंय तरी तो फुडाकार घेतलो आनी हें जें कितें चल्लां तेजेर खंय तरी मात करता. खंय तरी एकट्याकूच ट्रोल करप. अरे आमी कितें पिशे ना गोंयकार, आमकां सगळें कळटा कितें चल्लां तें. खंय तरी एकट्याकूच ट्रोल करप. आमी फेसबुकार डेली आसता कोण कोणाक ट्रोल करता, कोणाच्या फाटल्यान कोण लागला हें उगडे दोळ्यांनी गोंयकार पळयतायत. आनी प्रत्येक गोंयकार उलयता ना. म्हाका आयज खंय तरी दिसलें मनांतल्यान बाबा इतले आमी त्रास काडले, इतले गोंय हें तुमच्या खातीर येवंक नासलें. गोंय जेन्ना एकठांय येतालें पळय खंयच्याय आवाजाक ते गोंयकार आमचो गोंयकार खंय तरी रडटा, खंयच्या गांवांनी अत्याचार जाता म्हणून गोंयकार एकवटान येतालो. तुमच्या राजकारणाक सपोर्ट करपाक येनासले हें याद दवरा पयलीं. तुमी जर समस्या गोंयकार तुमच्या राजकारणाच्या फाटल्यान आसा ती तुमची चूक जावन आसा. आमी गोंयकार एकठांय जातले आनी हेजेर परतो विचार करतले हें तुमी ध्यानान धरचें.
तुम्ही राजकारणी म्हणून तुमच्या हातीन सगळें दिल्लें ना आमी आनी तुमच्या हातीन सोंपयल्लें ना. आमकां आज दिसताली खंय तरी गोंय तुमी राखतले एकठांय येवन म्हणून. आयज थंय आमी आमची निराशा केल्ली आसा. हेज्या फुडें तरी तुमी शादूर जावचे आनी राजकारणाक कुशीन दवरून खंय तरी एकठांय येवन आमकां गोंयकारांक सांबाळपाचें काम करपी. आमी कितें पिशे ना, जें कितें तुमचें चलना पळय आमकां सगळें कळटा. आमी फक्त उलयना. कित्याक ट्रोल करपाक मनीस तुमचे कडेन सगळे आसा. फाल्यां म्हाकाय ट्रोल करतले. हांव विजयाचो मनीस म्हण, हांव विजयाचो मनीस न्हू, हांव गोंयकार. आमकां दिसता खंयच्यो सगळ्यो पार्ट्यो एकठांय येवच्यो आनी हे गोंयकारांनी एक तुमचेर आस दवरलेली. तेजेर तुमी निराशा केल्ली आसा आयज आमकां. खंय तरी हुमाळून येता, तिडक येता, तेन्ना हें उलोवंक येता म्हणून आयज म्हाका फुडें येवचो पडलो. आनी हेज्या फुडें आमी गोंयकार राजकारणी म्हणून तुमच्या बरोबर आसचे ना, गोंयकार म्हणून आमी एकवटान आसतले. हांव जें उलयतां तें प्रत्येक गोंयकाराकूय पडलां आसतलें अशें हांव आस बागयतां. जे सुदरपाचें ना ते केन्नाच सुदरचें ना. तांकां मोग गोंयचो ना, तांकां फक्त राजकारणाचो मोग आसा. आमची पार्टी कशी फुलतली आनी आमचे आमदार कशे निवडून येतले. अरे पयलीं तुमचे कडेन कितले 40 जाग्यांचेर निवडून ये सारके तशे लोक तरी आसपाक जाय. खंय तरी एकवटान येया आनी गोंयकारांक बरोबर घेवन खंय तरी फुडें वचा, जाल्यार गोंयकार तुमकां मानतले. गोंयकारां कडेन खेळ खेळच्या खबरदार. गोंयकार न्हिदलोलो ना, गोंयकार आयज जागो जाल्लो आसा आनी तुमची जागा तुमकां गोंयकार दाखोवन दितलो. आनी प्रत्येक NGO कडेन आनी सोशल एक्टिविस्ट जो आसा आयज गोंयांत तेजे कडेन प्रत्येका कडेन मागता आयज खंय तरी आझाद मैदानार आमी एकठांय येवपाची गरज आसा. हेजेर विचार करपाची गरज आसा. हांव नांव घेयना सगळ्याची, 100-200 जाण तरी आसतले. 100-200 जाण बसून जरी जाले जाल्यार आमी आझाद मैदानार कोणे तरी फुडाकार घेवन मागता एक सिनियर कोण तरी एक्टिविस्टाक हेजो फुडाकार घेवचो आनी आमी आझाद मैदानार आमी जमा जावचे. जे गोंया खातीर खरेंच दिसता जेंकां गोंय आमचें आबादीत रावचें, गोंय आमचें पयलीं सारकें आसचें आनी गोंयचे लोक सुशेगाद आसचे. जे म्हारगायेक आनी जे त्रासान आयज पडलेले आहा प्रत्येक गांवांनी त्या लोकांक खंय तरी आदार मेळचो. ह्या खातीर आमी खंय तरी एकठांय येवन हेजेर विचार करचो आनी हे राजकारणी जे आमचे कडेन खेळोंक लागल्यात तांकां आमी गूज शिकोवपाक फुडें सरपाची गरज आसा. देव बरें करूं.